गोराब्यांतले जायते जाणांचे नवें जिवीत नवें जालां मोगाचें न्हू. जेन्ना प्रतीच्या न्हू स्वर्गेस फादर सावियो आमचे बाराबर न्हू हो जोमोन चलयतालो तेन्ना ताका मोगाचें न्हू बाणावले वचपाचो ट्रान्सफर आयलो आनी आदल्या दिसाक जोमात आसली कोमांक आनी फादराक मोगाचें न्हू ऑल्टराचें आसलो आनी हांव जोमातीक येवन एकूच म्हयनो जाल्लो मोगाचें न्हू. आनी तेन्ना न्हू जायतीं भयण्यो आयज थोडी जिवी आसात थोडी मरून गेल्यात ती फादराक आदेवस करूंक आयिल्ली आनी कोण ती अवगडास कोत्ता मोगाचें न्हू. ती म्हळ्यार एक आमचे आलेग्रीन मोगाचें न्हू, दुसरे मारेकीन मोगाचें न्हू, सांतान ती माय, जुवानी ती माय, आर्कांजेल मोगाचें न्हू, जोनांची माय कोमा पारिकोटो आवर्गा म्हणटाली तेका ती मोगाचें न्हू. जावं आमची मोलांगिणींचे साबास्तीन जिवी आसा बेनिसाची गोमाय मरून गेली मोगाचें न्हू. हे भाशेन जोकी जायती मोगाचें न्हू ताका आदिवस करूंक आयली. आद दिवंक आयली आनी कितें म्हणटाली जाणा सुरवातेक एकल्यान म्हणलें फादर हांवें केन्नाच देवाक वाखाणूंक ना, हांवें देवाक केन्नाच आर्गां दिवंक ना, पूण तुजे वरवीं न्हू आयज हांव देवाक आर्गां दिवंक शिंकलें. दुसरे भयणीन म्हणलें फादर हांव नव्यान जल्मल्या, हांव नवीन जाल्या म्हणजे सगळें म्हज्या जिवितांतलें वायट हांवें सोडून दिलां फादर. तिसऱ्यान म्हणलें फादर म्हज्या गोरकारान सोरो सोडला. चवथ्यान म्हणलें फादर म्हज्या गोराब्यान तेसाचें मागणें नासलें तें आयज मागणें सुरू जालें. चवथ्यान म्हणलें मोगाचें न्हू म्हज्या गोराब्यान फादर सुनिया आनी म्हजे मदें संवस्थाय नासली, शांती नासली, पूण आयज ती शांती गोराब्यान भितर सोडली. आनी निमाणें भयणीन म्हणलें फादर म्हजो भावार्थ वाडलो. मोगाचें न्हू ही भयणांची उतरां न्हू तोंडांतली न्हय ती पूण काळजांतल्यान भायर सरलेलीं उतरां आयकोन न्हू हांव खुशाल जाली, म्हाका संतोश भोगलो, म्हाका आनंद भोगलो. आनी हांवें म्हणलें ही ज्ञानार मनशां वाचूंक बरोवंक नोको आसलीं मनशां सायबा काय बरी तुजी परगटणी करतात, काय बरी तुजी व्हडवीक करतात. तुजेच्या न्हू हांव खुशाल जाली आनी हांवें न्हू एकूच देवा लागीं ते वेळार मागलें. एकूच म्हयनो हांव जाल्लीं. हांवें देवाक म्हणलें सायबा म्हाका एक आवडो आसा, म्हाका एक खुशी आसा तुका परगट करची, तुजें उतर दुसऱ्यांक दी हें म्हाका फावो कर. हांवें इतलेंच मागलें मोगाचें न्हू, इतलेंच हांवें म्हणलें. आनी म्हज्या मोगाचें न्हू खरेंच देवान तें म्हाका दिलें. म्हज्या निगळेक व्हडलें परगट करूंक जायना पूण सादेपणांतल्यान रांदिकायेंतल्यान कितें म्हाका देव सुचयता तें हांव तुमकां परगट्टा मोगाचें न्हू. हें देवान म्हाका देणें दिलें फावो न्हू. प्रितेच्या न्हू जेन्ना एक भयण म्हणटाली फादर म्हजो भावार्थ वाडलो आनी एक प्रश्न म्हज्या मनान आयलो भावार्थ म्हणजे कितें. हांव नवेंच मोगाचें न्हू, हांवें रेतीर पुऱ्यान करूंक ना जोमाती काजीर जाली तेन्ना. हांवें म्हणलें भावार्थ म्हणजे कितें काय हो प्रश्न म्हज्या मनान आयलो. आनी जेन्ना हांव पयलेंच केरळाक रेतीराक गेली थंयसर भाव जे रेतीर दिताले ते अशें म्हणटाले तुका भावार्थ आसत जाल्यार सगळें जाता. हे जाग्याचेर येवन जायतो लोक बरो जावन गेला, जायते ओचोऱ्या मिलाग्र्यो जाल्यात. जे दोतोरांनी सांगलेल्यो पिडा बऱ्यो जावच्यो ना त्यो पिडा बऱ्यो जाल्यात. जे दोतोरांनी सांगलेलें भुरगें जावचें ना तांगेर भुरगें जालां. जे दोतोरांनी सांगलेलें तुजो भुरगो आनी बरो जावचो ना भुरगें बरें जाल्यात. म्हज्या मोगाचें न्हू खरेंच ही उतरां आयकोन न्हू मोगाचें न्हू म्हजो भावार्थ वाडलो. ही उतरां आयकोन मोगाचें न्हू म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हणटा ते भाशेन हो भावार्थ रिगलो मोगाचें न्हू. आनी त्या वेळार तान मोगाचें न्हू म्हज्या दुखान म्हज्या सुखान म्हज्या प्रश्नान हांवें देवाचेर भावाक घट्टीर अखंड आनी कौल केलो. कित्याक मोगाचें न्हू भावार्थ आमच्या प्रश्नांचेर जैत व्हरूंक आमकां आदार दिता. देखून म्हज्या प्रितीचें न्हू आमी भावार्थान न्हू वाडुया, भावार्थ घट करुया आमचो. कित्याक संदेश येयल्लो भियेनाकात हांव तुमच्या सांगाताक आसा आनी हो मोगाचो देव न्हू आमच्या सांगाताक आसा. कित्याक आमचें जिवीत मोगाचें न्हू एक देवाचें देणें. इतलेंच तुमी आर्गां दिवंक जातालें आयज देवा हें म्हजें जिवीत तुजें देणें आनी इतलीं वर्सां तुमी म्हाका राखलां इतलेंच म्हळ्यार पुरो मोगाचें न्हू. हें आमचें जिवीत देवाच्या हातांतलें फुंक्याचें देणें मोगाचें न्हू. पूण आमच्या जिवितान न्हू बरें येता आनी वायटूय येता मोगाचें न्हू.
आनी जेन्ना बरें येता तेन्ना न्हू आमी सगळीं खुशाल जाता मोगाचें न्हू, खुशाल आसता. पूण वायट येता तेन्ना न्हू आमी निराशी जाता, आमी मोगाचें न्हू दुखी जाता. जायते फावटी आमी देवाचेर शीण कोत्ता. असो प्रश्न आमच्या मनान येता, देव आसा वो ना. देव आसा जाल्यार हे प्रश्न म्हज्या जिवितान कित्याक? देव आसा जाल्यार देव हे म्हाका कित्याक म्हज्या जिवितान प्रश्न धाडटा? हे भाशेन जायत्या जाणांच्या मनान येता मोगाचें न्हू. देव आमचे बाराबर आसा आनी तो आमच्या सांगाताक आसा. आनी पवित्र पुस्तकान आमकां मेवता 365 फावटी भियेनाकात. कित्याक वर्साक 365 दीस आसात मोगाचें न्हू. आनी दर दिसाक मोगाचें न्हू देव आमकां म्हणटा भियेनाकात, हांव तुमच्या सांगाताक आसा. दूख येवं, प्रश्न येवं, आडकोळ येवं, देव आमचे बाराबर आसा. देव आमच्या सांगाताक आसा मोगाचें न्हू. अशेंच मोगाचें न्हू एका दिसा खंय नवीन काजारी हुंय न्हू गोबायला एका दिसा खंय व्हड्यान पयन करून गेली मोगाचें न्हू. म्हणजे न्हंयत नदीन मोगाचें न्हू थंय गेली व्हड्यान. आनी हुंय मोदें पावता थंय मोगाचें न्हू वादळ मोळ कशें जालें आनी ल्हारां हुंय तांच्या व्हड्याचेर मारूंक लागलीं. आनी ती बायल हुंय सारकी भियेली, काचापूल जाली, आकांताक सांपडली मोगाचें न्हू. आनी ताजो घोव हुंय शांत आसलो बसून. आनी तेणें हुंय घरकाराक म्हणलें, तुका भिरांत दिसना? आनी मोगाचें न्हू ते वेळार तेजो घोव हुंय हांसलो. हांसतोच थंय ताका बायलेक आनिकूय राग आयलो. आनी रागान तिणें ताका उलयलो. आनी तो हुंय एक शिपाय आसलो मोगाचें न्हू. ताजे लागीं हुंय ल्हानशी तोरसाद आसली. ती तोरसाद काडून तिणें बायलेचे गोमटेक लायली. आनी ते वेळार तिणें म्हणलें हुंय गोरकारान, तूं भियेनाय, तुका भिरांत दिसना? आनी गोरकारीन म्हणलें हुंय, कित्याक भिरांत? तूं म्हजो गोरकार, तूं म्हजो मोग कोत्ताय, तूं म्हाका मारचो न्हय. आनी ते वेळार हुंय गोरकारीक म्हणलें, देवूय आमचो मोग कोत्ता. हे वादळ मोड देवाच्या हातांतलें. देव आमचो मोग कोत्ता, देव आमची आपुरबाय कोत्ता, देखून देव आमकां बुडोवंक दिवचो ना. भियेनाका, आमी देवाच्या हातान आसा. वय मोगाचें न्हू भियेनाकात. वादळ मोड आसाच, येतलेंच वादळ मोड आमच्या जिवितान. भियेनाकात, देव आमकां केन्नाच सांडचो ना. कित्याक तो आमच्या बाराबरूच आसा. इजायास 49:15-16 आमकां सांगता, कोण एक बायल दुदाच्या बाळाक विसरत काय? ती पुऱ्यान विसरली जाल्यार हांव तुमकां केन्नाच विसरचो ना म्हणटा. तुमची आवय बापायन, तुमच्या भावा भयणांनी, तुमच्या इश्टा मित्रांनी तुमकां सोडलीं जाल्यार पुऱ्यान हांव तुमकां म्हणटा केन्नाच सोडचो ना. कित्याक हांव तुमच्या बाराबर आसा. हांव तुमचो मोग कोत्ता, हांव तुमची आबुरबाय कोत्ता. देखून म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जाणो कितें भाशेन पिळेक लागून आयज आमी कितलीं भियोन आसा. हे पिळेक लागून कितलें आयज बेकारपण आमचीं भुरगीं बेकार आसात मोगाचें न्हू. जायतीं कडेन चिंतनां आमकां येतात, प्रश्न आमकां येतात. पूण भियेनाकात, देव आमचे बाराबर आसा. देव आमच्या सांगाताक आसा. ताजे प्लॅना प्रमाणें, ताजे येवजणी प्रमाणें कितें जावंक जाय तें न्हू जातलें मोगाचें न्हू. पूण मागणें एकदम गरजेचें मोगाचें न्हू. मागात. ही पिळा वाडत आनी चडत आसा मोगाचें न्हू. देखून आमच्या मागण्यांची गरज आसा. मागुया मोगाचें न्हू आमी. भावार्थ हालय नाकात, भावात गोड दवरात मोगाचें न्हू. कित्याक भावार्थ हालता हांव जाणा मोगाचें न्हू. एक हुंय न्हू दादलो आसलो मोगाचें न्हू गोबायलां. एकूच चेडूं हुंय जायत्या वर्सांनी तांकां जाल्लें. तें देराफेन पिडेन पडलें मोगाचें न्हू. जितलो लोक सांगता तितलेय दोतोरांक हुंय तेणें दाखयलें. पूण भुरगें बरें जावंक ना, भुरगें मेलें मोगाचें न्हू. आनी असले वेळार ताणें देवाचेर हुंय शीण केलो, देवा इतल्या वर्सांनी तुवें म्हाका भुरगें दिलें, पूण तुवें ताका व्हेलें. म्हजें तुका कितें वायट दिसलें? आयज तान हांव आनी तुजे बोगलेक येयना. आयज तान हांव मागणें करिना. आयज तान हांव पवित्र पुस्तक वाचिना. कित्याक तूं म्हजो मोग करिनाय. हे भाशेन मोगाचें न्हू ताणें भावार्थ सोडलो आनी तो पयस गेलो. हे भाशेन जायते फावटी म्हज्या आनी तुज्याय जिवितान प्रश्न येता तेन्ना, आडकोळ येता तेन्ना आमचोय भावार्थ हालता. आमी जायते फावटी घडयेक सोडटा मोगाचें न्हू देवाक, आमी पयस सोदता ना मोगाचें न्हू. आमच्या जिवितान कितें वायट येता तें न्हू, कितें येता तें वायटाक न्हय, तें बऱ्याक येता. कित्याक आदल्यांची न्हू म्हणणी आसा, वायटांतल्यान जायतें बरें येता म्हणटालीं ती. आनी खरेंच मोगाचें न्हू वायटांतल्यान जायतें बरें येता जिवितान. देखून
जिवितान दूख प्रश्न येयले हे नाकात, कित्याक देव केरीत भाशेन मोगाचेनो आमच्या बाराबोर आमच्या सांगाताक आसा. प्रितीच्यानो, केरीत भाशेन एका दिसाक खंय न्हू एक खंय मोगाचेनो भाव आसलो. समजुया म्हज्यानी म्हणोंक जाता आमचे जरोनी भाशेन मागणें करपी मोगाचेनो, दुसऱ्यांक आदार दिवपी मोगाचेनो, मिसाक वचपी, सगळें करपी मनीस मोगाचेनो, एकदम बरो मनीस खंय लोकां लागीं जाप करपी एकदम बरो मनीस. प्रितीच्यानो, कितें घडलें खंय जाणा, एका दिसा खंय सपनाक खंय न्हू ताका सपन पडलें आनी ताका एक एवॉर्ड मेळ्ळें मोगाचेनो, एक इनाम मेळ्ळो खंय ताका. आनी सगळीं खंय ताजी घोरकान, ताजी भुरगीं, ताजी सोयरीं दायरीं खंय सगळीं ताळयो मारतालीं, खुशाल आसलीं खंय मोगाचेनो. आनी तोवूय खुशाल आसलो. आनी तो खंय मोगाचेनो हे सपनान एके भाशेन धैर्याचे देगेर आसलो. थंयसर रेंवेचेर खंय ताणें 4 पावलां पडयलीं ते वेळार. आनी ते वेळार ताणें अशें म्हणलें खंय 2 पावलां म्हजीं आनी 2 पावलां जेजूचीं. जेजू, तूं म्हजे बाराबोर आसाय. आनी त्या सपनान खंय मोगाचें रोखडेंच त्या सपनान ताच्या जिवितान एक पिडा आयली. ही पिडा खंय मोगाचेनो दोतोरान सांगली ती बरी जावची ना पिडा. आनी ते वेळार खंय ताका बायलेन, भुरग्यान, सोयऱ्यांनी सगल्यांनी सोडलो मोगाचेनो. आनी तो खंय एकसुरो कसो जालो. आनी ते वेळार खंय ताणें त्या रेंवेचेर 2 पावलां पडयलीं. आनी ताणें म्हणलें खंय सायबा, तुवें म्हाका सोडलो. मातेवाच्या 28व्या वेस्परान 20वे बडीन अशें म्हणलेलें आसा, हो संवसार सोंपोपर्यंत हांव तुज्या सांगाताक आसा. जाल्यार जेजू तूं आयज खंय गेलो? तुवें म्हाका बासावणी केल्ली आसली, हांव तूं संवसार सोंपोपर्यंत हांव तुज्या सांगाताक आसा. आयज खंय आसा तूं? म्हज्या बायलेन, म्हज्या भुरग्यांनी, सोयऱ्या दायऱ्यांनी सगल्यांनी सोडलो म्हाका. कित्याक हांव त्या रेंवेचेर 2च पावलां पडयता आनी पावलां जेजू जावन आसा म्हजीं. आनी ते वेळार खंय मोगाचेनो जेजून खंय ताका अशें म्हणलें, इश्टा म्हज्या, ही 2 पावलां तूं पडयता ती तुजी न्हय, ती जेजूची, तुज्या जेजूचीं पावलां ती म्हजीं पावलां ती जेजून म्हणलें खंय. कित्याक तुमच्या जिवितान, मनशाच्या जिवितान दूख येता, प्रश्न येता, आडकोड येता तेन्ना तुमी चलनात, तुमी भोंवनात. हांव तुमकां म्हज्या वेंगेन घेवन वेता, हांव म्हज्या हाताक धरून तुमकां व्हरतां. हांव तुमच्या बाराबरूच आसा, हांव तुमच्या सांगाताकूच आसा. ओय मोगाचेनो, जायते पावटी न्हू ह्या दिसांनी हांव मिसाक वेताना, कित्याक लॉकडावन जावन न्हू हांव घरान उरलीं मोगाचेनो. कित्याक हांव सोमारा खंय तर मिटिंगेक वेतालीं मोगाचेनो. घरान वरलीं आनी पांय दुखोंक लागले. ह्या दिसांनी मिसाक वेताना न्हू कोपला लागीं पावले म्हणटच न्हू म्हज्यानी चलोंक जायना, म्हाका परतून घरा येवन दिसता. पूण ते वेळार हांव कितें म्हणटा जाणा, सायबा तुवें सांगलाय न्हय हो संवसार सोंपोपर्यंत हांव तुज्या सांगाताक आसा म्हूण, भियेनाका. आनी ते वेळार म्हाका हांव म्हणटा सायबा म्हज्या हाताक दवर आनी तूं म्हाका व्हर, म्हाका चलोवन तूं व्हर, तुजे वेंगेन घेवन तूं व्हर म्हाका. आनी घरानूच कोजाप कशें, बिजमीत कशें मोगाचेनो. तें उतर म्हणटच न्हू हांव फिरगोजी कडेन बरे भाशेन पावता मोगाचेनो. पांय पुऱ्यान म्हजे दुखोनात. कित्याक हें हांव पळया ही मिलाक रे वचोरी हांव पळयता मोगाचेनो. कित्याक जेजू खरेंच आमच्या हाताक धरून आमकां तो व्हरता. देखून प्रिचेनो, जिवितान दूख येवं, जिवितान प्रश्न येवं, जिवितान आडकोळ येवं, भियेनाकात. तो आमच्या बाराबोर आसा, आमच्या सांगाताक आसा. देखून भावाक मात हालयनाकात मोगाचेनो. कोणेंय कितेंय सांगू भावाक हालयनाकात मोगाचेनो. कित्याक आयज पुरान देवान आमकां जिवीन दवरलें आनी देखून देवाक आर्गां दिवया. कितलो लोक मरून गेला, कितलो लोक कश्टवता, पिडा वाडत आसा, चडत आसा. पूण मागण्याची गरज. आमी देवा लागीं मागुया, सायबा ही पिडा काडून उडय म्हूण, सायबा ही पिडा पयस कर म्हूण, आनी ह्या संवसारान आख्या संवसाराक शांती सुसेग दी म्हूण आमी मागुया मोगाचेनो. भावाक मात दवरात मोगाचेनो. निमाणें आनी एक ल्हानशें एग्जाम्पल दिता आनी बंद करता मोगाचेनो. एका खंय मोगाचेनो बिल्डिंगाक खंय एका दिसा उजो लागलो आनी तिसरे खंय माडयेचेर मोगाचेनो गोबायलान एकलोच भुरगो आसलो खंय मोगाचेनो. सगलो लोक खंय देंवन देंवन धांवून सोकलार येयलो मोगाचेनो. आनी खंय गोबायलां सोकलां आयलीं पूण भुरगो वयर उरलो. तांकां खबर ना भुरगो वयर आसा म्हूण मोगाचेनो. ही सगळीं सकयल देंवन येतच गमलें ताका भुरगो ना म्हूण आमचो.
आनी भुरगो वयर रावन मोगाचे न्हू पापा पापा म्हणून बोबाट मारतालो. आनी ताच्या डॅडीन पायन कितें सांगलें जाल्यार बाबा उमकेच कडेन यो, गॅलरी आसा थंयसर यो, हांव थंयसर सकयल आसा थंयसर तूं उडकी मार, हांव तुका म्हजे वेगेन दवरतलो, तूं भियेनाका, तूं मरचो न्हय, तूं लाजचो न्हय. आनी भुरग्यान न्हू आपल्या बापायचेर विस्वास दवरलो, आपल्या बापायचेर भावार दवरलो आनी थंयसरूय ताणें उडी मारली मोगाचें न्हू. आनी बापायन ताका सारको आपल्या हातान मोगाचें न्हू जिखून कसो दवरलो. थंय मोगाचें न्हू आपल्या बापायचेर ताणें भावार दवरलो आनी तो साल्वार जालो. तेच भाशेन आमकां सर्गींचो बाप आसा आनी तोवूय आमकां म्हणटा भियेनाका, हांव तुमच्या सांगाताक आसा. देखून आमच्याय जिवितान प्रश्न येता तेन्ना, आडकोळी येता तेन्ना आमी आमचो भावार जेजूचेर दवरुया मोगाचें न्हू. तो आमकां केन्नाच सांडचो ना, तो आमकां केन्नाच पयस करचो ना, तो आमच्या बाराबर आसा, तो आमच्या सांगाताक आसा. दर दिसाक दर घडयेक मोगाचें न्हू तुमचें मागणें करात, मागणें मात चुकय नाकात. खासकी मागणें एक अर्दी वर तरी करात मोगाचें न्हू. तुमच्यानी सकाळचें करूंक जाता वो रातचेंय करूंक जाता. सकाळचें केल्यार एक अदीक बरें, कित्याक आख्खो दीस न्हू तूं पवित्र आत्म्याच्या बळान शक्तीन गोठायेन भरून आसता आनी तुजो दीस बरो वेता मोगाचें न्हू. देखून एक अर्दी वर तरी मोगाचें न्हू खासकी मागणें करात, खासकी मागणें चुकय नाकात. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू पवित्र पुस्तक दिसा दिसपटी वाचात मोगाचें न्हू. कित्याक तांतल्यान देव आमच्या लागीं उलयता, तांतल्यान देव आमकां कितें तरी सांगता म्हज्या मोगाचें न्हू. देखून दिसा दिसपटी पवित्र पुस्तक वाचात. देखून हे वेळार इल्लोसो वेळ आमचे दोळे धांपुया आमी. आयज आमकां देवान संदेश दिला भियेनाकात, हांव तुमच्या सांगाताक आसा. हें मनान दवरात मोगाचें न्हू. कितल्यो आडकोळ्यो जावं, केदे व्हडले प्रश्न तुमचे जावं, आमचे प्रश्न व्हडले न्हय, देव व्हडलो. आमचे प्रश्न इल्लेशे ल्हानशे प्रश्न आमचे, देव व्हडलो मोगाचें न्हू. दुसरो पयलो संदेश आयिल्लो तुमी म्हजी बागेंतलीं फुलां. काय बरें मोगाचें न्हू उतर देवाचें. तुमी म्हजी बागेंतलीं फुलां, हांव तुमकां शिंपतां. वय दर दिसाक तो आमकां शिंपता मोगाचें न्हू. आमची झाडां तरी आमी शिंपोनात, ती मरतात मोगाचें न्हू. तेच भाशेन मोगाचें न्हू देव तर आमकां शिंपोना, ताजे कुडीन ताज्या रोगतान तो आमकां जर शिंपोना जाल्यार आमी मरतलीं आसलीं. पूण तो आमच्या बाराबर आसा, तो आमच्या सांगाताक आसा. देखून भावाक मात तुमचो हालय नाकात. तुमचे कडेन भुरग्यां भायर आसतलीं, तुमचे कडेन चेडवां सुनो नातरां कडेन भायर आसतलीं मोगाचें न्हू. तांच्याय पासत मागात केरीत भाशेन, कित्याक ही पिडा वाडत आनी चडत आसा मोगाचें न्हू. दर दिसाक जेजूचें रगत घालात. आनीक आनी वखद ना मोगाचें न्हू. वखद जेजूचें रगत, हे पांचोय गायांतलें रगत तुमच्या भुरग्यांचेर घेयात नित्ताणा. तुमच्या आख्या कुंडुबांचेर घेयात मोगाचें न्हू. तुमच्या आख्या भर दोंद्याचेर घेयात मोगाचें न्हू. आनी जेजूक सांगात जेजू तुजें रोगतान आमकां धुवन नितळ कर म्हूण मागुया. आनी वेळार मोगाचें न्हू खरें न्हूच आमी न्हू सगळीं आकांदाक गरजेक अडचणीक सांपडलेलीं मनशां. आमकां सगल्यांक गरज आसा. कोणाच्यांनी म्हणोंक जायना म्हाका कुरीस ना म्हूण मोगाचें न्हू. आनी खरें न्हूच हो कुरूस आमचो लोडू करूंक न्हू हें आमकां गुगल मीटचोय देवान घडोवन दिलां. काय बरें मोगाचें न्हू, काय बरी येवजण देवाची. आमी घरान बसोन आसा मोगाचें न्हू, घरान बसोन देवाचें उतर मेळटा, वाखाणी आर्गां दिवंक मेळटा आमकां. काय बरी येवजण हे देवाची. देखून हे सगळे आमचे त्रास, सगळे आमचे कोस ताज्या हातान घालुया हे वेळार. ही पिडा वाडत आनी चडत आसा ती, जावं हॉस्पिटलान आसात त्या लोकांक, जावं दोतोरांक, जावं नर्सींग मोगाचें न्हू, जावं हॉस्पिटलांनी काम करतल्यांक, जावं सरकारी मनशांक मोगाचें न्हू कितें कोत्तात तें देवाचे उजवणी प्रमाणें, देवाचे मांडावळी प्रमाणें तांणी करूंक. आमचे पाद्रींक, आमचे माद्रींक जेजूच्या हातान घालुया मोगाचें न्हू. तुमच्या घरा भायलीं कितें उणें आसा तें, जावं भुरगीं ना मागात मोगाचें न्हू, जावं सर्वीस ना मागात मोगाचें न्हू.
जावं घडये आमच्या भुरग्यांक चेड्याक चेडवाक आमी एक घडये फुडार रावंड येतात, एक बरो भुरगो एक बरें चेडूं आमी घडये खावंड येतात आवयो मागुया देवाचे मांडावळी प्रमाणे देवाचे उजवणी प्रमाणे साहेबा आमच्या भुरग्यांक एक बरो फुडार तुजे मांडावळी प्रमाणे फावो कर म्हण मागुया. तुमकां घडये जायत्या जाणांक दुसरी पिडा आसतली, कसली तरी पिडेन तुमी कश्टता आसतली, हे वेळार ही पिडा जेजूच्या हातान घालुया. जेजूक सांगुया जेजू हे म्हजे पिडेक हात लाय. दोतोरा लागीं वखद ना सायबा, फकत तुज्या लागीं वखद आसा. तुजो हात आमचे पासत कितेंय करूंक तयार आसा सायबा म्हण मागुया. कित्याक मोगाचें न्हू गेल्या त्या सोमाराक आमी भयण दुमेंतिना पासत मोल्लांगिणी ताजे पासत मागलोले. तुमी सगल्यांनी मागलेले मोगाचें न्हू. ही भयण बरी नासली, ताका मुताक वादी घातलेली मोगाचें न्हू, मुतूंक जायना आसलें. ते मिटिंगेक एके भाशेन मागणें घातोचूय राती कोडे हे दुमीत ना न्हू आपणेच ओडून मोगाचें आदी काडली. जायत्या लोकां बरें ती गेली मोगाचें परतून घालूंक, पूण ती घालूंक जायना. तिका हॉस्पिटलान व्हरूंक जाय आसली, हॉस्पिटलान वचोंक मागोन आसलें. पूण कितें जालें जाणा सोकां फुडें म्हळ्यार मोगाचें न्हू आपुणूच तिका मुतूंक जालें. आनी आयज पुऱ्यान ती वादी नासतना तें मुत्ता. सो देवान घडये तिका येवजण दिली, देवान तिचो हात त्या जाग्याचेर व्हेलो आनी तुमच्या मागण्यांक तें मोगाचें न्हू मागण्यांक पावर आसा पदवी आसा मोगाचें न्हू ही वादी ताणें काडली मोगाचें न्हू आनी आयज तें बरें आसा मुतूंक जाता ताका. हे भाशेन मोगाचें न्हू भावार्थान मागुया. आयज आमच्या भुरग्यांच्यो जावं 12वेच्यो जावं SSCच्या भुरग्यांच्यो एग्जाम्यो आसात, मागुया तांचे पासत जी कितें शिकल्यान ती बरे भाशेन तांच्या मनान उरोवन ताणें बरे भाशेन आन्सर करूंक मागुया तांचे पासत आमी. आमचे तरणाटे आयज मोगाचें जाणात तुमी जायते जाण मरून वेतात. तरणाटे भुरगे मागुया तांचे पासत सायबा तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण तांच्या मनान ज्यो वायटो येवजण्यो येतात त्यो सगल्यो पयस कर म्हूण मागुया आमी. केरीत भाशेन मोगाचें न्हू आमी घोव बायलां कशीं घोराब्यांची येताना आयज घोव बायलां मदें मोग ना, एकवट ना, एकामेकाक समजप ना, एकामेकाक बोगसप ना मोगाचें न्हू. आज हाकाच लागून ह्यो डायवर्स केसीस वाडत आनी चडत आसात मोगाचें न्हू. कित्याक समजून घेनात एकामेकाक, बोगशिनात एकामेकाक मोगाचें न्हू. मागुया आमच्या भुरग्यां पासत आमच्या सुनां पासत सायबा एकामेकाक बोगसूंक एकामेकाक समजूंक तांकां आदार दी म्हूण मागुया. आमची ल्हान ल्हान घोराब्यान भुरगीं आसात, हेवूय भुरग्यांक मोगाचें न्हू बरी जाणवाय मागुया. तशेंच मोगाचें न्हू घोराब्यांनी कसले तरी आडकूड आसा, प्रश्न आसात, ते जेजूचें रोगत घालून सुटावे कर म्हूण आमी मागुया. आनी मागताना येदे वेळार हांव एकल्याचें नांव घेतां. तुमी तुमकां कितें जाय तें